शेतकी खात्यान लुकसाण जाल्ल्या शेतांचे सर्वेक्षण करूंक ना अशें गोवा फोर्डाचो अध्यक्ष विजय सरदेसाय म्हणटा। आडवेळा पावसाक लागून खुबशी पिकावळ उदकान गेल्या। आपणे लेगीत काळ्या तांदळाची लागवड केल्ली, मात म्हजे पीक लेगीत पेड्ड्यार जालें अशें विजय सरदेसायान सांगलें। आपणे सरकारा कडेन कंत्राटी शेती कायदो चालीक लावपाची मागणी केल्ली, मात सरकाराक ही येवजण राबोवपाची कांयच रुची नाशिल्ल्याचें विजय सरदेसायाचें म्हणणें। शेतां बुडली कित्याक क्लायमेट चेंज ग्लोबल वॉर्मिंगा खातीर जो पावस एकदांच चड आयलो मागीर कमी जालो, हातूंत खूब शेतां काबार जाल्लीं आहा। म्हाका दिसता तांणी सर्वे हाजो सारको करूंकूच ना। आतां हें शेत हांवें घेयलें, हो एक 1.5 एकर सुमार एरिया जाता ना, 10 एकर हे एरियेन आमी 1.5 एकर एरियेन आमी ब्लॅक रायस रोयलो। ब्लॅक रायस म्हणटा तो आज 450-500 रुपया किलो आसता। घराक जेवपा खातीर म्हण हांवें रोयलो, तो कंप्लीट हें बुडलें आनी पेड्यार जालें। मागीर हांवें आमचो डॉन बॉस्कोच्या फादराक घेवन तें मेकॅनिकल ट्रान्सप्लांटींग करून जया रोयलो। आतां पावस जाला ओके, मदीं पावस नाशिल्लो, बांय आमी एम्प्टी केली हाजेर, आनी म्हाका दिसता आतां हें येतलें अशें दिसता। देव आमचे बरोबर आसा की एक शेतकरी जो रोयता आपल्या पोटा खातीर ताका तरी हें मेळूंक शकता, अशें सगळ्यांनी करचें। हांगा कितलींच पडंग शेतां आहा जी शेतां कल्टिवेट करपा खातीर हांवें कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग लॉ आनी कम्युनिटी फार्मींग स्किम्स एक्टिवेट करपाक हांवें सरकाराक सांगितलें। सरकाराची ताचेर कंप्लीट दुर्लक्ष तांकां पळोवनूच वचूंक ना। आनी 19,000 हेक्टर ही गोंयांत जमीन पडंग जमीन आहा, चड करून रायस फिल्ड्स, ही कल्टिवेट करपा खातीर गेले 2 डिकेड्स म्हणल्यार 20-25 वर्सां हाजेर कांयच एक्सरसायज जावंक ना। सरकाराक कसलोच इंट्रस्ट दिश्टी पडना।